नमस्कार महिमा सर्वोद्धारा तुका सोमिया दिनवास्तां तुका धनिया वाकणतां तुका रसनारा उल्लासतां कुर्पे सागोरा नमस्कार महिमा सर्वोद्धारा नमस्कार महिमा सर्वोद्धारा बापा मोगाळा वंदेतां जेजू दयाळा वर्णितां आत्म्या बोलवता गाजयतां महिमा त्रिंदादा नमस्कार महिमा सर्वोद्धारा नमस्कार महिमा सर्वोद्धारा प्रणाम तो का जेजू क्रिस्ता वंदन तो का पवित्र आत्म्या स्तुति तो का त्रिएक देवा नमस्कार महिमा सर्वोद्धारा नमस्कार महिमा सर्वोद्धारा नमस्कार महिमा सर्वोद्धारा नमस्कार महिमा सर्वोद्धारा सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसया दोळे धांपून हात उक्ते दवरून वो वेळ समें आमी वैयक्तीक रितीन कसूंक देवान आमकां फाव केल्लो वेळ आमी समेच्या एकवटांत आसा ताज्या मोगांची येता जेजू आमचे सवें आसा आमी जेजू सवें आसा म्हणजे हर येता सवें आसा
देखून संभ्रम आनी आचारान ताणें तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक स्विकार केला ताची म्हणून आमी ताची परजा आमी देवाचीं भुरगीं देवाच्या घराण्याची कित्याक देवाचो पवित्र आत्मा आमकां चलयता देखून आमी जेजूच्या कुडीचे सांदे तो दाखवाला आमी फांटे देखून तो आमची जतन घेता हर एका वेळार हर एका जाग्यार हर एका काळार आमच्या हर एकल्याच्या गरजां तो आमकां पावता जावं आमी ताजे तन पयस गेले पूण तो आमच्या तन केदिंगच पयस सरूंक ना वेचीक पोत आपल्या बापायक सांडून गेलो बापूय ताचे खातीर राखून रावलो त्याच भाशेन आमी आमच्या पथकांत आसतना ह्या संवसाराचे गुलाम जावन जियेत आसतना आनी आमची खुशी करून आमी आसतना जावं आमी काळोखांत आशिल्ल्या पण आतां काळोखाच्या कामाक पाट करून जेजूक आमी सोमी म्हणून स्विकार केला आसता ताणें तुका आनी म्हाका आमकां स्विकार केला वर्त्या मोगान तुका आनी म्हाका आमकां रसच्या पयलेंच जेजू तें ताणें तुका आनी म्हाका आमकां विंचल्यान म्हणटा देवाचें उतर जावं थोड्या काळाक थोड्या वेळाक आमी ताजे तन पयस सरिल्ल्या सतनेन आसता ह्या संवसाराच्या बुलोवण्याक ह्या जावं पुरो संवसारांत असल्या थोड्यांनी आमकां जेजू तन विंगड केल्लें पयस केल्लें रिती रिवाजांनी कायदे कानूनांनी ह्या मनशांनी आमचेर घाल्ल्या थोड्या वत्तायाच्या नियमांनी आमी ह्या संवसाराचे गुलाम जाल्ल्या ह्या संवसारांतल्या मनशांचे आमी गुलाम जाल्ल्या पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां सुटका लाभल्या वर्त्या मोगान ताणें तुका आनी म्हाका आमकां स्विकार करून आज त्या मोगांत तुका आनी म्हाका आमकां ताणें दवरला बापान संवसार सिटलो मोकेलो की ताच्या एकल्याच पुताक संवसाराक धाडलो म्हणटा देवाचें उतर ताका सत मानतलो सो नास जायना जावच्या आमी खरेंच जेजूक सत मानता देखून आमी जेजूच्या मोगांत आनी एकवटांत आसां देखून ताच्या उजवाडांत आमी चलता देखून तुजो म्हजो आमचो नास जावंक तो सोडचो ना देखून ह्या घडी तो मोग परत तुज्या म्हज्या आमच्या उगडासाक तो हाडटा बापान तुजो मोग केला जेजूनी तुजो मोग केला आनी त्या मोगाचो गुर्त जावन निशाणी जावन पवित्र आत्म्याक तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत रावंक बिडार करूंक ताणें धाडला देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी वतला ताच्या पवित्र आत्म्या रुपार देखून बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी आसा बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या मोगांत आमी जियेता त्या उजवाडांत आमी चलता त्या सदांच देवाची महिमा तुजेर आनी म्हजेर आमचेर तो पोडाशी करतलो व आमच्या जिवितांत ताजो सांगात तो आमकां दितलो आमी आदारलेली नीत आमच्या मुखल्यान वेता आसतना ताची महिमा आमच्या फाटल्यान आमकां सांगात दितली हें सत मानून घेवन देवान तुजो म्हजो आमचो अर्थ मोग केला म्हणलें समजून कितलो ताणें मोग केला म्हणलें जाणा जावया आनी गावया मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला Moquila
देवाच्या भुरग्यांनी खऱ्या निजा देवा ते खरी भक्त आदारूंक जाय. खऱ्या भक्तेन ताचे आराधन आमी करूंक जाय. सतान आनी आत्म्यान ताका आराधन करूंक जाय. सगळ्या काळजान मनान सक्तीन आत्म्यान ताजो आमी मोग करूंक जाय. पण जायते फावटी आमी ताची भुरगीं म्हणटा, ताका खरेंच वळखाले हांव ताजो मोग करता, ह्या निजा देवाक सत मानता म्हणलें आमी म्हणटा, मात्र गी ह्या ताका मानवा आतां तें आमी करता. लोकांनी केल्ल्यो रिती रिवाज ज्यो कायदे नियमां कानुनां ह्या लोकांचे संस्कार न्ही म्हणटात, ती करून आमी ताका मानता तें करता म्हणटा गी. कित्याक खरेंच आमी देवाचो मोग करता तर पावल सांगता त्या भाशेन दीस आसो, वेळ आसो, काळ आसो, युगां आसो, आमी परत परत उगडास काडून त्या प्रमाणे जियेता तर आमी देवाक वळखना. देवाक वळखाल्ल्यानी हर एक घडी देवाचो मोग करच्यांत, ह्या ताच्या एकवटांत जियोवच्यांत, ह्या आमी सोमेसा आसा म्हणलें आमच्या सदांच्या त्या जिवितांत दाखोवचें चड गरजेचें. आमच्या जिवितां मारिपा ताजे सारकें तें मन आमचें जायचें, ताजे सारकें काळीज तें आमचें जायचें. आमचो संबंद देवा कडेन आनी पेल्या कडेन सारको आसाची. आनी त्या दाळ मात्र आमी म्हणयत देवाक मानवा आतां तें आमी करता आनी पेल्याक तांच्या गरजान पावता तर खंडीत जावन आमी देवाचीं भुरगीं म्हणयत. देखून आज परत परत देवाच्या उतरां मुखांत ताणें कळीत केलां, बरें आदारा, बऱ्यो करण्यो आदारा, देवाक मानवा आतां तेंच करा. न्ही उपास, न्ही प्राजित, न्ही दंडवणी, ह्या न्ही खंय एक पावटी माथ्यार गोबर घालून बसूंक, ह्या पिंदुल्ली मुस्ताकी न्हेसूंक, ह्या हेरांक दाखोवच्या खातीर उपास करून जियोंक, बगर बरें आदारूंक शिका म्हणटा. भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिया, तानेल्ल्यांक पियोंक दिया, विणग्यांक पांगरोंक दिया, गरदार नतलेल्यांक बेडार दिया. तुमचो संबंद तुमी सारको करून घेया म्हणटा देवाचें उतर. देखून जायते फावटी आमच्या संबंदांत आमी चुकल्या. संबंद देवा कडेन, संबंद आमच्या भावा भयण्या कडेन. देखून आज कसलो उपास तुवें आनी हांवें आमी करीस परत तुज्या म्हज्या आमच्या उगडासाक ताणें हाडलां. कितें आमचें थंय आसा भितर आनी आमकां मेळयता तें आमचें तान आमी काडीस. कितें भितर वता तें आमकां मेळयना, पूण कितें भितर जावन भायर येता तें तुका आनी म्हाका आमकां मेळयता. खोट्यो आलोचन्यो, वायट चिंतनां, उलोवचीं उतरां, काळजांतलीं बोगणां, ह्या तुवें केल्यो येवजण्यो, ह्या कितें तूं चिंताय, राग, हगे, मोसर, जिद्द, पारीकपणाची बोगणां, ह्या हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता, अहंकार आनी गर्व, जावं पुरो म्हाकाच म्हाकाच म्हणलो स्वार्थ, जावं पुरो झगडें, ह्या मारामारी, लढाय, मारपीट, हें सगळें देवाक मानवाना. कित्याक खऱ्या देवाच्या भुरग्यांनी ताणें तुजो म्हजो आमचो केल्ल्या बरी. आमी एकामेकाचो मोग करीत जाय म्हणटा देवाचें उतर. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तुमी एकामेकाचो मोग करा. आज हय बरें आदारून आमी देवाचीं भुरगीं म्हणलें दाखोवंक आनी त्या वरवीं देवाचो भरपूर आदार आनी आशिर्वाद जोडूंक तो आमकां उलो दिता. पूण आनीकी आमच्या दोळ्यां मुखार आमी पळयता खोटेपण, दळदिरपण, वायट जायते मेळ्ळे, पातकां हय दोळ्यांनी पळोवन, कानांनी आयकून, तोंडाच्या जिबेन उलोवन
हातांची कामां करून आनी पांयांची मेटां चलोवन जायतें वायट आमी केलां मात्र न्ही जायतीं करनासात आनी त्या वरवीं देव आदार आशिर्वाद आमकां सुकला. तुका आज परत हांव आनी तूं आमी खंय तरी सुकल्या हांव तर एक घडी आमी व्हरोन पळोवया, नियाळ करून पळोवया. आनी एकांतार आमी गायता आसतना खंय थावन आयलां संवसारार हें खोटेपण, खंयसर पावलां तुजें म्हजें आमचें मनशापण. एक घडी आमी चिंतून पळोवया. आयला संसारार कोठेपण खंयसर पावला आमचे मनशापण. खंय थावन आयला संसारार कोठेपण खंयसर पावला आमचे मनशापण. वळखना मोनी आपल्या पेल्या समजना आपल्या देवा. वळखना मोनी आपल्या पेल्या समजना आपल्या देवा. खंय गेला मग खंय गेला देव खंयसर पावलाय तूं. खंय गेला मग खंय गेला देव खंयसर पावलाय तूं. खंय थावन आयला संवसारार कोठेपण खंयसर पावला आमचे मनशापण. खंय थावन आयला संवसारार कोठेपण खंयसर पावला आमचे मनशापण. ओट मनशा निदेंतलो जागो जा चिंत मनशा अंतुजें जाना जा. ओट मनशा निदेंतलो जागो जा चिंत मनशा अंतुजें जाना जा. भायर सरतून तीक सोडून उलो मारतूं वाटताची धरून. भायर सरतून तीक सोडून उलो मारतूं वाटताची धरून. खंय थावन आयला संवसारार कोठेपण खंयसर पावला आमचे मनशापण. खंय थावन आयला संवसारार कोठेपण खंयसर पावला आमचे मनशापण. वडय मनशा तुजें तें बोळेपण. चडय मनशा तुजें तें देवास्पण. वाडय मनशा तुजें तें बोळेपण.
सोडय मनशा तुझे ते देवास्पद चित देऊन आयक देवाच्या वल्या काळजान सर जेजूच्या वल्या चित देऊन आयक देवाच्या वल्या काळजान सर जेजूच्या वल्या आयला संसारार कोटे पण खंयसर पावला आमचे मनशाप खंय आयला संसारार कोटे पण खंयसर पावला आमचे मनशाप खंय आयला संसारार कोटे पण खंयसर पावला आमचे मनशाप. आज देवाच्या भुरग्यांक वाट जावन आसा जेजू. हांवें आनी तुवें आमी कोणाक आयका जाय. हांवें आनी तुवें आमी कोणाचो पाटलाव करीत जाय. संवसारांत जायतो लोक आसा आमकां हें कर तें कर म्हणून सांगूंक. संवसारांत जायते नियम कायदे कानून आसात हें करी जाय तें करूंक नजो म्हणून. पूण आज कोण सोम्याक मानता जेजूक सोमी म्हूण स्विकार करता ताणें ताका आयका जाय. ताचो पाटलाव करी जाय. ताजे सारकें मन आपणाय जाय. बरें आदरून वायटाचेर आमी जैत जोडी जाय. उजवाड जाय जे आनी काळोखाक धांवडाय जाय. आमच्या बऱ्यापणा वरवीं सैतानाच्या सर खामाक आमी नासकन उडय जाय. आज तुका आनी म्हाका आमकां मेस्त्री एकलो आसा, शिक्षक एकलो आसा. तुज्या म्हज्या आमच्या जिविताक हर एकल्याक एक वाट जावन जेजू आयला. हांव वाट म्हणा ताणें जिविताची. हांव सत म्हणा ताणें म्हाका आयका आनी तुमकां सुटका मेळटली, स्वतंत्र जावन जिवंक शकतल्यात म्हणा ताणें. म्हजें तें आसा जिवीत आनी बरो न्हू तुज्या मापान तेंच जिवीत दिवंक हांव आयला म्हणटा तूं. तर तुजी वाट चुकल्या तर आज जेजूक तुजी वाट कन्न घे. हेरांनी तुका आडवाटेक वेला तर आज तो तांकां आयकोवचें सोड, जेजूक आयक आनी तो कितें सांगता तें कर. संवसारांत तुजी येवजण घालना तूं जीवन चलवा लाय तर आज जेजून बसयलें जिवीत आपणावंक कुशीवर. आनी त्या दाळा तूं निराश जायनाय. आनी पयलें जेजूचो मोग करूंक शीक. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या सक्त्यान, सगळ्या आत्म्यान ताजो मोग पयलें कर. ताजो मोग करतल्यांक कांय सून येना. तूं विचारची गरज पडना. ताजो मोग करतल्यांक तो हात उखलून दिता. मात्र न्ही तुवें ताजे कडेन विचारिनासतना तो तुका दिता. कितें सगळें गरज आसा तें सगळें पाकवान तूं खावंक शकतलोय म्हणटा देवाचे उतर. बरो नमतो मापान दिरवी तूं जमयतलो म्हणटा देवाचे उतर. आशिर्वादाचो शिवर तुजेर पडतलो म्हणटा देवाचे उतर. देखून तुजो संबंद देवा कडेन सारको करून घे. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान ताजो मोग कर. तुजो संबंद पेल्या कडेन सारको करून घे. जसो तूं तुजो मोग करताय तसो हर एकल्याचो मोग कर. पक्षपात नाका, भेदभाव नाका. सकड देवाचे भुरगीं म्हणलें चिंतून सकडां सवय मोगांची आनी पळय सर्गींचें राज तुजें म्हजें आमचें जातलें. तेका सगळ्या काळजान मोग कर देवास. सगळ्या मौनान आयकताळो सोम्यास. मोग कर देवास, मोग कर जेजूस, मोग कर पवित्र आत्म्यास.
देवासो सगळ्या मोनान आयकाळो सोम्यासो मोकर देवासो मोकर जेजूसो मोकर पवित्रज्ञासो मोकर देवासो मोकर जेजूसो मोकर पवित्रज्ञासो जेजून केलो मनशा कोणासो ताणी त्याग केलो आपल्या कुशेसो जेजून केलो मनशा कोणासो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावरलो बरे करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरे करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो सगळ्या वेळार मोकर भावांचो सगळ्या काळार मोकर पेल्यासो सगळ्या वेळार मोकर भावांचो मोकर पेल्यासो मोकर भयणींचो मोकर सर्व लोकांचो मोकर पेल्यासो मोकर बहिणीसो मोकर सर्व लोकांचो जेजून केलो मनशा कोणासो ताणी त्याग केलो आपल्या कुशेसो जेजून केलो मनशा कोणासो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावरलो बरे करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरे करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो सर्वांचो बऱ्या मोनान मोकर ल्हानांचो सतानी ते मोकर सर्वांचो बऱ्या मोनान मोकर ल्हानांचो मोकर व्हडांचो मोकर ल्हानांचो मोकर दुबळ्या धाकट्यांचो मोकर व्हडाचो मोकर ल्हानाचो मोकर दुबळ्या धाकट्याचो जेजून केलो मनशा कोणासो ताणी त्याग केलो आपल्या कुशेसो जेजून केलो मनशा कोणाचो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावरलो बरे करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरे करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरे करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो तुझ्या जिवितांत तूं बरें आदारून कुशी व्हरताय तर जेजूचो मोग कर. ह्या संवसारांत सर्व बरें आदारलो एकलोच तो जावन आसा. ताजे वनी बऱ्यांतलो बरो कोणूच ना. देखून ताका नांव मेळ्ळां बरो गवळी बरो मेस्त्री
बरो स्वामी, बरो जेसू, बरो देव, बऱ्यांतलो बरो, अदीक बरो, चड बरो. देखून तुज्या जिवितांत ती ताजो फाटलाव करताय तर तूंय बरें आदारूंक शकताय. ताजें उतार तूं आयकताय तर बरें शिकताय. ताजें जिवीत नियाळताय तर तुजें जिवीत तूं बरें करूंक तुका वाट उक्ती जाता. आनी कोण जेजूक वळखता तो ह्या संवसारांत जियेत आसतना घुसपडाना. ही वाट गी, ती वाट गी, हो जागो गी, तो जागो गी, हें काम गी, तें काम गी म्हणलें घुसपड गोंदळ ताका ना. एकच वाट, एकच वाट, एकच योजन. मात्र न्ही, त्या योजनांत सुरवेर आखेर पर्यंत एकच काम. जें कितें ताका मानता तें करचें का. जें कितें तो सांगता तेंच करचें का. ताजी खुशी जाणा जावची, ताजी खुशी पाळची, ताज्या खुशे खाल ती मान घालची, हेंच एक काम. देखून आज तुज्या म्हज्या आमच्या जिविताक, जैताक, ह्या तुज्या म्हज्या संतोशाक, उल्हासाक, ह्या संवसारांत तुवें जिवीत आपणायस तर तें खंय गेल्यार तुका मेळना, कोणाकी विसारल्यार तें मेळना, संवसार भोंवल्यारय तें मेळना. जेजूचो सांगात तुवें जोडल्यार मात्र तें मेळटा. शांती समाधान जेजू, मोगमाई पास जेजू तें, संतोष उल्हास जेजू तें, कृपा आदार आशिर्वाद जेजू तें, तुजो भावार्थ भरोसो फातीन विश्वास घट जाता जेजू तें, तुका बक्षाने लाभता जेजू तें. मात न्ही तूं बक्षूंक शकताय जेजूच्या नांवान. तूं बरें आदारताय जेजू खातीर, जेजू सांगाता घेवन ताज्या मना खातीर, महिमे खातीर. देखून आज कोणाक जेजू मेळ्ळा तांकां जिवीत मेळ्ळा. कोण जेजूक आयकता ते बापाक आयकतात आनी सत जाणां जातात आनी सत तांकां स्वतंत्र करतात, सुटका दितात. आज सता वरवीं तूं आनी हांव आमी पवित्र जाता, भाग्यवान जाता, नितळ जाता. त्या सता वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत लाभता. तसो सताचो आत्मो, पवित्र आत्मो, बापाचो आत्मो, सात्वीक आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां हर एक घडी सताच्या वाटेन चलयता. त्या वेळार आमी बरें आदारता, जें कितें देवाक मानवता तेंच आदारूंक शकता. त्याच जेजूचो फाटलाव करूंक, ताजो मोग करूंक, जें कितें तो सांगता तेंच करूंक तुका आनी म्हाका आमकां आज आपोवणें मेळ्ळां. जेजू मुखार आमी सगळीं उबें रावया आनी हें मानून घेवया, वैसम्या तूंच एकलोच म्हज्या जिविताची वाट, एकच वाट तूं सोमया, एकच वाट तूं धनिया. म्हाका धैर्य दिवची, म्हाका बळ दिवची, म्हाका गूण करची, म्हाका कृपा जोड दिवची. नितीची, सताची, मोगाची, जिविताची एकच वाट तूं सोमया म्हणून स्वीकार करया आनी गावया. एकच वाट तूं सोमया, एकच वाट तूं धनिया, एकच वाट तूं सोमया, एकच वाट तूं धनिया, एकच वाट तूं सोमया, एकच वाट तूं धनिया, एकच वाट तूं सोमया, एकच वाट तूं धनिया. म्हज्या जिविताची एकच वाट, म्हज्या जैताची एकच वाट, म्हज्या जिविताची एकच वाट, म्हज्या जैताची एकच वाट. एकच वाट तूं सोमया, एकच वाट तूं धनिया,
एकच वाटतो सौम्या, एकच वाटतो धन्या. म्हाका धैर्य दिवची एकच तो वाट, म्हाका बळ दिवची एकच तो वाट, म्हाका धैर्य दिवची एकच तो वाट, म्हाका बळ दिवची एकच तो वाट. एकच वाटतो सौम्या, एकच वाटतो धन्या. एकच वाटतो सौम्या, एकच वाटतो धन्या. म्हाका सर्गीचे एकच तो वाट, म्हाका ससनाची एकच तो वाट, म्हाका सर्गीचे एकच तो वाट, म्हाका ससनाची एकच तो वाट. एकच वाटतो सौम्या, एकच वाटतो धन्या. एकच वाटतो सौम्या, एकच वाटतो धन्या. म्हाका सताची एकच तो वाट, म्हाका नितीची एकच तो वाट, म्हाका सताची एकच तो वाट, म्हाका नितीची एकच तो वाट. एकच वाटतो सौम्या, एकच वाटतो धन्या. एकच वाटतो सौम्या, एकच वाटतो धन्या. म्हज्या कृपेची एकच तो वाट, म्हज्या मोगाची एकच तो वाट, म्हज्या कृपेची एकच तो वाट, म्हज्या मोगाची एकच तो वाट. एकच वाटतो सौम्या, एकच वाटतो धन्या. एकच वाटतो सौम्या, एकच वाटतो धन्या. म्हज्या शेवटाची एकच तो वाट, म्हज्या सोडवणेची एकच तो वाट, म्हज्या शेवटाची एकच तो वाट, म्हज्या सोडवणेची एकच तो वाट. एकच वाटतो सौम्या, एकच वाटतो धन्या. एकच वाटतो सौम्या, एकच वाटतो धन्या. म्हज्या गुणाची एकच तो वाट, म्हाका गुण करची एकच तो वाट, म्हज्या गुणाची एकच तो वाट, म्हाका गुण करची एकच तो वाट. एकच वाटतो सौम्या, एकच वाटतो धन्या. एकच वाटतो सौम्या, एकच वाटतो धन्या. म्हज्या उजवाडाची एकच तो वाट, म्हज्या जाणवायेची एकच तो वाट, म्हज्या उजवाडाची एकच तो वाट, म्हज्या जाणवायेची एकच तो वाट. एकच वाटतो सौम्या, एकच वाटतो धन्या. एकच वाटतो सौम्या, एकच वाटतो धन्या. म्हज्या भावार्थाची एकच तो वाट, म्हज्या भरवशाची एकच तो वाट, म्हज्या भावार्थाची एकच तो वाट, म्हज्या भरवशाची एकच तो वाट.
एक स्वार्थ सौम्या, एक स्वार्थ धनिया, एक स्वार्थ सौम्या, एक स्वार्थ धनिया. माका भोगसाण्याची एकच तो वाट, माका भोलायकेची एकच तो वाट, माका भोगसाण्याची एकच तो वाट, माका भोलायकेची एकच तो वाट. एक स्वार्थ सौम्या, एक स्वार्थ धनिया, एक स्वार्थ सौम्या, एक स्वार्थ धनिया. माका शांतीची एकच तो वाट, माका दयेची एकच तो वाट, माका शांतीची एकच तो वाट, माका दयेची एकच तो वाट. एक स्वार्थ सौम्या, एक स्वार्थ धनिया, एक स्वार्थ सौम्या, एक स्वार्थ धनिया. ओझ्या दाराची एकच तो वाट, ओझ्या संतोषाची एकच तो वाट, ओझ्या दाराची एकच तो वाट, ओझ्या संतोषाची एकच तो वाट. एक स्वार्थ सौम्या, एक स्वार्थ धनिया, एक स्वार्थ सौम्या, एक स्वार्थ धनिया, एक स्वार्थ सौम्या, एक स्वार्थ धनिया. जेजू मुखार भक्तीपणे देंबी घालया. ह्या घडी आमच्यो सर गरजो ताज्या पांयां तळा आमी हाडया. जेजून आमकां आपोवणें दिलां ताज्या पांयां तळा. खरेंच तो तुजो म्हजो आमचो मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू, म्हणून आमी ताजो मोग करता वयतर. सदांच ताज्या पांयां तळा आमी ताका भावार्थान भरोश्यान पातयेन उलो मारता तर, नितीन आमी चलता तर, सत आमी मानून घेता तर, कितें बरें आदारून ताका मानता तें आमी करता तर, खंडीत ताजे सशें आयिल्ल्या हर एकल्याक तो आशिर्वादांनी भरता, कुरपेन भरता. देखून आज खरेंच हांव आसतना आनी कितें चड आनी चड जें कितें तो सांगता तें करूंक आमी खुशी व्हरया. आनी ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्या बरी आमी ताजो मोग करता म्हणून ताका बस देवया. तुजो हांव मोग करता जेजू, तुज्या पांयां तळा हांव रावतलो जेजू, तुज्या वाटेन हांव चलतलो जेजू. हांव आसता जें कितें तूं सांगता तेंच करूंक हांव खुशी व्हरतलो जेजू. तुका मानता तें जिवीत हांव जियेतलो जेजू म्हणून आज ताका आमी बस देवया आनी ताजो आशिर्वाद आमी जोडया. तुजो हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू, तुजो हांव मोग करता. आतां आनी सदां तुज्या पांयां तळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सोंसना, तुज्या पांयां तळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सोंसना. पळय जेजू, सगळ्या काळजान मनान सक्तीन आत्म्यान आमी तुजो मोग करता कित्याक तुवें आमचो मोग केलाय. त्याच मोगाचो गुर्त जावन आमकां आमी समर्पिता. आमचें मन काळीज कूड आनी आत्मा, आमची चिंतना उतरां भोगना, आमच्यो सर गरजो कितें सगळें तूं जाणाय. वय सताना नितीन जिवंक तुजी कृपा आमी मागता.
जे कितें तुका मानवता तेंच केल्ल्या वरवीं भरपूर तुजो आदर आशिर्वाद आनी तशें तुजें बेसांव आमी आशयता आमचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर आनी कोण तुजो मोग करतात कोण तुका सत मानतात सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून मागता हांव सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सर्वपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर आनी कोणाचो उडास कान हांगासर जीवच्या पांयां आमी मागलें तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रज्ञा जय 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 प्रिय देवा जय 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 पवित्रज्ञा जय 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 प्रिय देवा मोग कलाम सो मोग दिलाम का मोग कलाम सो मोग दिलाम का काळजांत गाम्यामी सर्वस्वरा जय जय काळजांत गाम्यामी सर्वस्वरा जय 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 धन्या देवा